At a meeting in Pomburfa on 6 July, MLA Mr. Carlos informed locals about their rights under the High Court's order on illegal construction. He criticized the CM's plan to regularize houses on Comunidad lands without consent, calling it illegal and strategic. स्पेशल मीटिंग आपयल्ली पंचायतीन म्हाका रिक्वेस्ट केल्ले ते मातशे उलय म्हण लोकां कडेन आनी एक्सप्लेन कर कित्या हायकोर्टा जजमेंट आसा देखून तितले लोकांक नोटीस आयली म्हूण सो हांवें एग्री केलें आयज आमी टायम फिक्स केल्लो आमी आयले हिंगा आनी लोकां हायकोर्टाचे ऑर्डर कितें आहा ते एक्सप्लेन केली आनी थोडे लोकांचे स्ट्रक्चर्स हांवूय जाणा ते पोन्ने स्ट्रक्चर बिफोर इवन लिबरेशन आशिल्ले ते आमी ल्हान आसतना हे सायडीन येताले तेन्ना सगळे घरां सगळे पळयताले सो हांवें तांकां सांगलां कितकोन ते मान्य ते रिप्लाय आहा तांकां दिवपाक आनी कितकें दाखोवपाक ते तेंचे स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हूण थोडे लोकांक डॉक्युमेंट नासतले कित्याक तुमी जाणात थोडे लोक दोन नात थोडे लोक डॉक्युमेंट आड्यान हायले आसतले नाजाल्यार हूंय सांडले आसतले म्हूण सर्वे फॉर्माचे आसतले म्हूण ते हांवें सांगलें तांकां तेजे पळय सर्वे फॉर्म आनी सर्वे प्लॅन ते काडून तुम्ही दाखोवपा जाता तो स्ट्रक्चर लिगल म्हणून आनी पंचायत मागीर कबूल तें सगळें कन्सिडर करून डिसिजन घेवपाक सर हायकोर्टाच्या ऑर्डरचे कितें कितें मेन पॉयंट्स अशें आसले की तुमी तांकां एक्सप्लेन केले लोकांचे ग्रिव्हन्स तुमी आयकले कितें इश्यूज आसले कित्याक लोक हे पॅनीक जाल्ले थोडे खातीर मेन कितें जाला एक हायकोर्टान डायरेक्शन आहा रोड वायडनिंग आनी ते कितें सेटबॅकाचे आतां आमगे घरान तुमी पळय जाल्यार इकोशीं कोंबुरपा सामके देगेर रस्ते देगेर आसा रस्तो पयलो बारीक आसतालो मातशें रोवन केलो आनी रोवन करून काराक तेंकलो आतां तुमच्यान सांगूंक जायना आनी आमच्यान म्हणूंक जायना हे घरां इल्लीगल कितें रस्तो वाडयलो म्हणून वन नंबर 2 आसलो जाल्यार घर सेटबॅक आनी हुंयसून रिजनल प्लॅनासून सेटबॅक काडूंक जायना आनी रोड वायडनींग काडूंक जायना आनी तेंगे घर डिमोलिश करूंक जायना हांवें तांकांय सांगलां खूंय जालो तें आनी डिमोलिश करूंक सोदताले ते पंचायत नाल्यार PWD डिमोलिश करता ते रॉंग म्हणून इट इज कंप्लिटली इल्लीगल टू डिमोलिश द हाउसेस ऑर द कंपाउंड वॉल्स विदाउट प्रॉपर दिस थिंग एक्झामिनेशन एंड सीइंग द रायट्स ऑफ द पीपल सो व्हाट अबाउट द शॉप्स विच आर ऑन द रोड सायड एंड ऑल चोय तुगे स्ट्रक्चर लिगल आहा जाल्यार तुगे शॉप घर कितें करूं जाता तुजें हायकोर्टान कितें म्हणलां इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन High Court has not said all shops in the roadside should be closed. आतां तूं पळय हांव एक बारीक दाखयता तुका फातोर्डा चोवचोय आर्ले फॅक्ट्रीको वयता आसतना फ्रॉम स्टेडियम तूं वयता आसतना रस्तो बारीक आसतालो आतां रस्तो रूंद केलो बिल्डिंगा टच जातात ते रस्तो बरो रूंद जाला बिल्डिंगा टच जाता आतां तूं कितें म्हणटलो ते रस्त्यार सेटबॅका आहा ते रस्ते बंद करून आय मीन शॉप बंद करूंक जाय हाव कॅन इट बी लोकांनी बरे भाशेन NOC दिले रस्तो रुंद कर म्हूण तेंकलो थिंगा तुगे बिल्डिंगा घराक तेंकलो आतां तुगे घर डिमोलिश करपाचें इट कांट बी दीस इट्स अब्यूज इफ यू वांट टू गो एंड डिमोलिश पुअर पीपल्स हाउसेस कितें फॉलो जाता इन फ्युचर फुडें हेजेर हायकोर्टान ऑर्डर दिलो तो सामको आसा हायकोर्टान कायद्या प्रमाणे ऑर्डर दिला इन अकॉर्डन्स विथ लॉ एंड अकॉर्डन्स जजमेंट ऑफ सुप्रीम कोर्ट only मुगे एक रिक्वेस्ट ऑथॉरिटीज don't misuse the order, don't misinterpret the order, and please give a fair justice to every person who is likely to be affected. So the local people agree with this? But are there any chances of misinterpreting it or misusing it by the government? Did you not hear of instances where compound walls were being demolished without this thing on the garb of saying High Court direction? There you see the answer to yourself. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.